झाल्या डिझास्टर खूप नॅचरल झाल्यात, खूप झाडां पडल्यात, हां खूप झाडां पडल्यात. जुने भिंती बी घरां बी आसात न्ही ती कोसळून पडलेली आसा. ओके झाडां रोज अप्रूव्ड जाता. सो हांव इन्स्ट्रक्शन दिलां आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक. आमी 2022 सर्वे केल्लो आनी 16 झाडां जी डेंजर झाडां हां चडशीं टोटली कट आनी थोडी पार्शली शट. त्या प्रमाणे ती सगळी म्हटल्यार इन्फोर्स कर. ताचो फंड्साचो इश्यू आसलो. काल असेंब्लीन सुद्दां डिमांड उरला की आसा तुजे कडेन फंड सोंपय आनी बिल तूं कलेक्टराक सबमीट कर आनी आज फंड फ्रॉम कलेक्टर. लायटीचो आनी उदकाचोय प्रॉब्लेम आहा दिसता म्हाका तुमच्या हितून. लायटीचो म्हणजे कशी झाडां पडली काय तर रात्री लाखेर आमच्या एक झाड पडून 4-5 इलेक्ट्रिकल पोल मोडले. हां सो त्याचें काम सुरू आसा. सो त्याच्यामुळे तो लायटीचो इश्यू जाता. आनी दुसरो म्हणटा तो उदकाचो इश्यू जो आसा तो बेजिकली खंय खंय अशें पायपलायन ब्लॉकेज आसा. 4 दीस ना म्हणून कोण भोव मात कितें जालां थोडे दीस पयलीं पंपींग जे फिल्ट्रेशन प्लांट आसा तेचीच लायट गेली आनी तेची जशी लायट बी गेली काय म्हणजे ते कशें उदक फिल्ट्रेशन करूंक गावना आनी उदक सोडलें आत्तां सोडलें म्हणून रोखडेंच जायना. प्रेशर बिल्ड जाता आनी एका भागांत जे मुळगांव बागवाड्यार थंय आमी 3 दीस आतां काम करता ती पायपलायनूच चॉकअप जाल्ली आसा. दे आर ट्रायंग टू सॉर्ट आउट इश्यू आनी ती कशी आसा ती घरां एकदम स्लोपाचेर आसा. सो प्रेशर बिल्ड जायना. व्हडलो प्रेशर जर केलो जाल्यार हें जाता पायपलायन फुटता. सो आमी तांकां सांगलां तुमच्या कडेन जी ओपन लँड आसा ती आमकां दियात म्हणजे पंचायतीक दियात सो दॅट पंचायती कडेन दिली काय सरकार ती जागा घेवन आमी हें करूं येता कितें टँक बांदूं येता. ओवर एक टँक बांदूं येता म्हणजे ग्रावंड लेवल रिजोर हायटीर बांदपाचो जाल्यार कितें जाता सकयल उदक येता वयर उदक चडना. आनी एक विशय आयकला म्हणटा तो पंचायतीचो वाद कितें जाला म्हणून तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वन ऑफ द पंचायत तुमकां पंचायत हिंगा येयल्ली मेळपाक बात कितें जाला ना अशें कितें आहा पंचायतीचे मेंबर्स बा येवपाचे आशिल्ले मेळपाक बा म्हणून अशें कितें आयकल्लें तशें काय